जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालयतां हर एक दिसा मोक्षाक तुका आमी यात्रेतां आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेता आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेता भक्ती मना हलत्या काळजान करता तुका नामान भक्ती मना हलत्या काळजान करता तुका नामान करता तुका नामान संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पातोवचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पातोवचो तुका मेळोवंक आशेतां वतनी सकत लालयतां तुका मेळोवंक आशेतां वतनी सकत लालयतां हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेतां आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेता आराधा आराधा स्वाधी सक्रामेता भक्ती मना हलत्या काळजान करता तुका नामान भक्ती मना हलत्या काळजान करता तुका नामान करता तुका नामान हालेलुया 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 सक्रामेंतल्या जेजूचेर आमची नदर घालया ज्या जेजूक थोड्याच वेळा पयले आमी आमच्या काळजांत घेतलो तो जेजू ह्या उंड्यार पार परत आमचे मदें आसा जळत्या बोले लागीं देव मोयशेक दिश्टी पडलो म्हज्या परजेचें दूख हांवें पळयलां तांची बोब म्हाका आयकल्या तांकां सुटका दिवचे खातीर हांवें तुका विंचला म्हणटा तो देव मोयजेन जळत्या जिलकुटांत
पळयल्लो तो देव आतां आमचे मदें आसा. मुखाचें नांव हो भोव कुरपेसो वेळ, सुम्या सांगता थोडो वेळ करचूसो वेळ. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 14:11 म्हणटा, हांव जिवंत देव हर एकलो म्हजे मुखार दिंब्यांनी सरपडटलो, हर एकलो ताळो उबारन म्हाका वाकणटलो. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाक आमची स्तुती अर्गां होगळाप तो आशेना. आमी देवाक अर्गां स्तुती होगळाप दिनातल्यार देवाची महिमा उणें जायना, देवाचें देवपण उणें जायना. तो आसल्या पर्यंत आसता. पूण जितलें आमी देवाक अर्गां दिता, जितली देवाची स्तुती आराधना आमी करता, तें आमच्याच बऱ्याक पडटलें, आमच्याच फायद्याक तें पडटलें. तर त्या त्रिएका देवाक उंड्या रुपार आसल्या त्या जेजूक, जो जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवन वस्ती करचो तो देव, ह्या जेजूचो आमी पाशावांत वांटेली करता. त्या देवाक जें कितें सर्गार निरंतरी करता, आंज बुडव्यां सांगता, सर आमच्या मालगाड्या सांगता, सर आमच्या पुर्वज सांगता, जी ती निरंतरी देवाक स्तुती आराधन करन आसात, तांचे सांगता आमची ताळे आमी मेळोवया. त्या त्रिएका देवाक सक्रामंतल्या जेजूक आमी आराधन करया. जेजू पदवीदार तासो अधिकार, सर्गा संसारार सदा सर्वदा. जेजू पदवीदार तासो अधिकार, सर्गा संसारार सदा सर्वदा. दर्यो गाजता, सूर्य लासता, तारा लारांनी ताची महिमा. दर्यो गाजता, सूर्य लासता, तारा लारांनी ताची महिमा. Alleluia, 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 alleluia. ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिया सदा ताका आमच्या राया. आणि ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिया सदा ताका आमच्या राया. पदवीदार आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. जेजू काकुळदार आमकां बक्षिता, धैर्यानी कृपा तो दक्षिता. हक्काच्या कोणान बुडोन आसलेल्या अज्ञे मोजादून नितर तो करता. हक्काच्या कोणान बुडोन आसलेल्या अज्ञे मोजादून नितर तो करता. Alleluia, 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 alleluia. ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिया सदा ताका आमच्या राया. आमी ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिया सदा ताका आमच्या राया. जीवितान दंडाची मेटा, भद्र करपा वय तो रावयता. मोच्या जिवितान दंडाची मेटा, भद्र करपा वय तो रावयता. नव्या जिवितान मोज्या काळ्याता, एक नवे गायन तो गावयता. नव्या जिवितान मोज्या काळ्याता, एक नवे गायन तो गावयता. Alleluia, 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 alleluia. ध्यान आणि मागण्यान मान आणि गौरव दिया सदा ताका आमच्या राया. आमी ध्यान
पळया हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां अशें देवाच्या कृपेचो शिवरू चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गां सुती अदीक अदीक सरतली. हांगा आसलें कितलीं जाणां म्हणटा देवान म्हाका आशिर्वाद दिवना म्हूण. कोणीय आसात की हांगा म्हणची देवान म्हाका आशिर्वाद दिवना म्हूण. आमकां सगळ्यांक देवान आशिर्वाद दिला वय मो सगळ्यांक दिला. खंयच्याच देवान आमकां उणें करूंक ना. जांक पुरो थोड्यो फावटी पिडा येता आसतना आमी आशिल्लें आमकां मेळनातल्या वेळार मागल्लें आमकां मेळनातल्या वेळार बसा जांक पुरो आमी चिंतावन देवान म्हाका आशिर्वाद दिवना. देवान म्हाका सांडला, देवान म्हाका सोडला, म्हज्या पातकांची शिक्षा देवान म्हाका दिल्या. मोगाळ भावन आनी भयणो जर तर देवान आमकां दिल्लें ती आशिर्वादां बेसांवां कुरपा सगळीं आमी नियाळूंक गेलीं जाल्यार वर्सभर वा आमची सगळी जिणीभर आमी करतली रे ती आमच्यान केदींकच मेजूंक जावची ना. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता जितलीं देवान आशिर्वादां आमकां दिल्यान गे ताच्या एकी वर्त्या मापान देवाची स्तुती आराधना आमी करूंक आसा. देवाक अर्गां होगळाप आमी दिवंक आसा. जेन्ना इस्रायल परजा तांबडो दर्यो उतोरन तेवशिल्ल्यान ती पावली. निर्गमनाचो बूक आमी वाचता. मोइजे आरोन मिरियाम सगळी इस्रायल परजा देवाची स्तुती होगळाप करता, देवाक अर्गां दिता. सामुएलाचो दुसरो बूक 22 आवर्स आमी पळयता. दावीद राय जेन्ना साऊलाच्या त्या कश्टांतलो तो निवारता तो देवाक अर्गां दिता. मोगाळ भावन पवित्र पुस्तक जर तर मुक्तगन पळयलो थंय मागण्याचे किसड ते समाचे किसड थंय देवाक अर्गां दिवची ती गितां अर्गां दिवची ती किर्तनां आमी पळयता. सांग पुरो मोगाळ भाव आमकां हर एकल्यांक कश्ट आसा, आमकां पिडा शिडा आसा, पूण देवान आमचो हात केदीकच सोडूना. देव सदांच आमच्या बगलेक आसा, आमच्या मुखल्यान आसा, आमच्या फाटल्यान आसा, आमच्या देगेन आसा. आमचो हात धरून तो सदांच आमकां सोलोवन व्हरता. आनी असल्या देवाक, असल्या रचणाराक, असल्या आमच्या सोम्याक निरंतरी आमी अर्गां सुती आमी दिवंक फाव. तर उबी रावया, देवाक आमी अर्गां दिवया. इस्रायलाचो देव खंडीत निदाना. पवित्र पुस्तकान आमी वाचता इस्रायलाचो देव खंडीत निदाना विसनार परजेक तो केदींकच सांडिना. जांक पुरो इस्रायल परजा आमी विसलेली परजा, आमी विसलेली परजा. देवाची हर एक परजा संवसारांतलो हर एक लोक देवान विंसून काडलेलो ताच्या मोगाचो तो लोक आमी ताची रचना जाल्यार आमचो रचलेलो देव आमकां केदींकच सांडून घालिना म्हणलो असलो बरवोसो आमचे थंय आसूंक जाय. मोगाळ भाव भयण जर तर देवान आमकां सांडून घालूं ना, जर तर देवान आमकां आशिर्वादां वयर आशिर्वादां कुरपा वयर कुरपा आमकां दिल्या तर ह्या वेळार त्या देवाक आमी अर्गां होगळाप आमी दिवया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. पर्वता खुशीन आमचे थोडे उबारया, उसायेतां देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता खुशीन आमचे थोडे उबारया, उसायेतां देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावडया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावडया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सोम्या करसिया, महिमेताचे आमी गितां गावया.
सो देव खंडितिदाना विस्तार पजेताचे केली सणीना इस्रायेला सो देव खंडितिदाना विस्तार पजेताचे केली सणीना देखून अर्गाता कौशस्ना सजना उपकारता स्वभावुया देखून अर्गाता कौशस्ना सजना उपकारता स्वभावुया अर्गांदिया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाऊया अर्गांदिया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाऊया तसो विश्वासी मोक्षस्नार करता आमका पयलो समी आमका सांभाळता तसो विश्वासी मोक्षस्नार करता आमका आपयलो समी आमका सांभाळता देखून अर्गाता कौशस्ना सजना उपकारता स्वभावुया देखून अर्गाता कौशस्ना सजना उपकारता स्वभावुया अर्गांदिया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाऊया अर्गांदिया आम्ही सौम्य करसिया महिमेताचे आम्ही गीता गाऊया हालेलुया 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 दयकन बसा आम्ही करेजमाच्या काळार आसा जिणी बदला पासो काळ कुरपेचो काळ आमी खंडीत जाणाव ह्या करेजमाच्या काळार देव आमकां ताच्या कुरपेन भरता म्हण कोणाकी कळीत आसा की पवित्र पुस्तकांत देवान विचारलें पयलें सवाल खंयचें देवान विचारलें पयलें सवाल पवित्र पुस्तकांत कोणा लागीं विचारलें सवाल कायना लागीं कायनाचे की पयलें कोण की आसात कोण आहात कायनाचे की पयलें आदाम आसा आदाम आनी येव तर देवान आदामा कडेन विचारलें सवाल कसलें सवाल तें खंय आसाय म्हण सांग तूं खंय आसाय म्हण विचारलें इट इज ए पर्सनल क्वेश्चन आनी जर पवित्र पुस्तकांत बरयलां देवान आदाम कडेन विचारलें ह्या मनशा लागीं दादल्या लागीं विचारलें आदाम म्हण सांगूं ना तें देवान दादल्या लागीं विचारलें तूं खंय आसाय तो दादलो आज आदाम न्ही तो दादलो आज हांव आनी तूं देव आमचेंच नांव काण आमचे लागीं विचारता तूं खंय आसाय म्हण खली जाप आमची जर देवान विचारल्यार हांव पक्षी गे रे नोवेनाक आयलां तें देवाक कळीत आसा देवा दिसता आमचो देव कुर्डो न्ही देवाक कळीत आसलें आदाम खंय आसा गी म्हण खंय आसलो आदाम एदेनाच्या बागेंत आसलो तें देवाक कळीत आसलें देवाक कळीत आसुनी तो दादल्या लागीं आदाम कडेन विचारता तूं खंय आसाय म्हण कित्याक देवान विचारलें ताचे लागीं देवाक आदामांत तावन ताच्याच तोंडांत तावन कसली जाप येता गी म्हण आयकूंक आसलो जांग पुरो देव आमचे तावन तेंच आशेत आमी खंय आसा म्हण कळीत आसा देवाक पूण आमचे तावनूच आमच्या तोंडांतली ती उतरां आयकूंक तो आशेता आनी आदान कसली जाप दिली इसारल्या सवालाक जाप दिली कितें हांव हांगा आसा म्हळें कितें
तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो, हांव विणगो आसलो देखून हांव लिपोवन रावलो. इतले दीस देवा सांगता आद हांव सकाळीं सांजेर म्हणल्या पर्यंत जावंक पुरो वॉकाक येतालो, ताचे सांगत आसता तो आसलो. तेन्ना विणगो आसलो ताका कळीत नासलें, ताका ते दाळ कसलें लज दिसूंक ना. पूण आतां देवाचो ताळोवनय तो सोलोवन वयतना ताच्या मेटांचो आवाज ताणें आयकलो आनी आपूण विणगो आसा म्हूण ताका कळी जालें. तो देखून तो लिपोवन रावलो. देवान विचारल्या सवालाक ताणें सारकी जाप दिवंक ना. कित्याक आतां हांव जाणा आसलो हांवें देवा कडचो तो संबंद तुटयला. मुगाळ भावन भयणो, काल एकाच पातका वरून तें एक फोळ केल्ल्या निमती आज हांव देवा कडचो तो संबंद तुटयता. सांग पुरो आवयो कुसनांत खंय रांदून आसल्यार आनी तांची भुरगीं खंय तांच्या जलांत वा खंयच्याय रुमांत आसान खेळोन आसतना घडये घडये आवयची ते वय आसा, आसाय रे तूं, आसाय गो तूं, खंय आसाय म्हूण तांकां कळीत आसा ती आसात म्हूण. पूण तांची चिंता आपती जोप भुरग्यांक कांय जावंक नजो, भुरगीं शाबयतायन आसात गी म्हूण. खाली भुरग्यांनी सांगल्या पुरो हांव हांगा आसा म्हण जालें. आवयक एक समाधान, हां भुरगें शाबीत आसा म्हूण. मुखार भावन भयणीनो, आमचो देवी तशेंच आमची ताका आमची तो जतन करता. आमचो ताळो आयकोंक तो आशेता. आमी कश्टांत आसांव गी, आमी वायटांत आसांव गी, आमी पिड्यांत आसांव गी, आमी पातकांत आसांव गी, तो राखोवन आसा वा आशेवन आसा न्ही, पूण आसांव जाल्यार आमकां पाटी हाडूंक तो पळयता. मुखार भावन भयणीनो, आदावान एकच पाता केलें आनी देवा लागचो तो संबंद ताणें तुटयलो. आमी कितलें पाता केलां, तर आमी देवा लागचो कितलो संबंद तुटयला. आमच्या मोगाच्या मनशांक जर तर आमी एक कितें गाळे शिराप दिलो, कितें वायट आमी तांच्या तोंडार उलयलें, मागीर तो मुखार मेळ्ळ्यार ताचें तोंड पळोवंक सयत आमकां लज दिसता. कित्याक आमचें अंतस्कन आमकां कंतयता. जावंक पुरो ताणें कांय करूंक ना, पूण हांवें केलां, हांव उलयलां, देखून म्हजें अंतस्कन कंतयता की त्या मनशाच्या तोंडा मुखार ताच्या मुखल्यान सयत ताची सावळी सयत दिसूंक नजो. मुखार भाव थोडे पटी त्या देवातय आमी तशेंच करता. जावंक पुरो आमी देवात न्हू पातकन तो संबंद आमी तुटयला, देखून देवा कडेन येवंक आमी लजयता. देवा मुखार येवंक आमकां लज दिसता, कित्याक आमचें अंतस्कन आमकां कंतयता. इगर्जमतेची शिकवण पयलो अध्याय आमकां सांगता, देव मनशाक ताचो मोग करूंक उलो दिता आनी पातका वरवीं फासळिल्ल्या आनी विंगड जाल्ल्या सर्व मनशांनी ताच्या कुटुंबांतय फाटी येवंक उलो दिता. देवाची येवजण इतलें जावन आसलें की देव मनशांनी ताचो मोग करी जाय म्हणलें तो आशेता आनी पातकांत आसल्या आमी त्या कुटुंबा सांगता, म्हळ्यार फिरगज म्हळ्यार त्या कुटुंबा सांगता, इगर्जमतीच्या त्या कुटुंबा सांगता आमी परत एक जावचे खातीर देव आमकां उलो दिता. क्रिस्मसो काळ आमी तुटलेलो तो संबंद एक करचो काळ म्हण, हो कुरपेचो काळ देवातय मात्र न्ही, आमच्या पेल्यातय आमी तुटलेलो तो संबंद, आमच्या सेस समारातय, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यातय, गोवाया बायलेतय, भुरग्यांतय आमी तो तुटलेलो संबंद हो एक करचो हो काळ. मुगाळ भावन भयणीनो, जिणी बदलापाचो काळ देखून देव आज आमकां हर एकल्यांक तो उलो दिता. ती एकच वाट तो दिता आनी हो संबंद घट करचो तें तुमी वेल्डिंग करचें पळयलां. वेल्डिंग करचें पळयलां न्ही, हय तें वेल्ड केलें कितले दीस उरता, थोडे पटी उदक पडोवन तें परत वेता वेल्ड. ह्या मार्गार आमी पॅच वर्क घाल्लें पळयता, पावस जाल्लो असो पळयता आमी, थंय ते पणवे पडले, थंय ते इल्लो इल्लो येवन डामार घालतात, पॅच घालतात, गाडयो समा वचनात कितें जाता चड उणें जातात आनी तें पॅच घाल्लें वेता. मुगाळ भाव भयणीनो, आमी देवा थंय दवरचो संबंद, तो समा करचो संबंद, तें पॅच घाल्ल्या पुरी न्ही. ताका देव एक नवीच वाट आमकां दिता. आयच्या वाचपांनी आमी आयकली, देव म्हणटा देव योना प्रवादी मुखांतर आमी आयकलें. योना प्रवादी निनेवेच्या लोकांक वचून तांची पातकी जिणी बदलूंक तो उलो दिता आनी आयकल्लेंच निनेवेचो लोक गुणी वस्तूर घालता. आमी गुणी वस्तू घालची गरज नाका. आमी जें कितें करनासा मागणें उपास दान धर्म तितलेंच पुरो देवाक तें मान वता. आज देव आज आमकां एक नवी वाट तो दिता की आमचें पातक आमी वळखून, आमचें उणेपण आमी वळखून, आमची अस्कतकाय आमी वळखून जिणे आमी बदलूंक आसा. तें आयकून एका कानांत आयकून एका कानांत सोडचें न्ही. जर तर आमचें पातक आमी वळखून देवा मुखार आमी काल जाल्या आमच्या जिणेंत आमी बदलावण हाडली, तितलेंच देवाक पुरो.
तर मुखार भावन भयणीनो आमकां जिणे बदलूंक हो एक अवकाश. मुन्यांचो बूक 28:13 म्हणटा जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना. जो आपली पातकां लिपयता ताका कितें ताका सूख मेळना पूण जो ती उसारता आनी सांडटा ताका दया लाभता. सांगात आमी म्हणया जो आपली पातकां लिपयता फाटल्यान जो आपली पातकां लिपयता जो आपली पातकां लिपयता जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना ताका सूख मेळना ताका सूख मेळना ताका सूख मेळना पूण जो ती उसारता आनी सांडटा पूण जो ती उसारता आनी सांगता पूण जो ती उसारता आनी सांडटा पूण जो ती उसारता आनी सांगता ताका दया लाभता. ताका दया लाभता. जर तर आमची पातकां आमी वळखाली जर ती आमी उतरांनी सांगली ती सांडली जाल्यार खंडीत जावन देव आमचेर दया दाखयतलो. देव आमकां ताच्या कृपेच्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरतलो. हाच्या पयल्या वाचपान जें कितें आमी आयकलें बरें करूंक शिका. इसायास प्रवादी आमकां सांगता बरें करूंक शिका न्याय नितीन चलोवंक शिका कश्टां तेल्यांक गरजेवंतांक आदार दी. हें जावन आसा जें कितें देव आमचे तावन आशेता. खाली मागणें रजार मात न्ही मोगान जियोंक एकवटान जियोंक न्याय नितीन जियोंक मैपासान जियोंक एकामेका भोगसूंक देव आमचे तावन इतलेंच आशेता. जिणें बदलप म्हळ्यार तेंच. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या जिविताची आमी नदर घालया. एक घडी भर दोळे धांपया. आदावां परी आमी देवातावन पयस गेल्या. आमी एकामेकाच्या मोगांतावन संबंदातावन आमी पयस पावल्या. आमी अस्कत वय पूण घडयेन घडये म्हणल्या पर्यंत देव आमकां नवो अवकाश दिता नवो बरवोसो दिता. आमची पातकां तो कांटाळिना आमकां पयस करिना आमकां सांडिना. जशें वेचीक पुताक ताणें आरावन धरलें त्या बापायन तशें आमकांय ताच्या गोपान तो आरावन धरूंक आशेता. म्हज्या उपरांत म्हणा मोगाळा सुमया मोगाळा सुमया मोगाळा सुमया तूं म्हजो देव तूं म्हजो देव तूं म्हजो रचणार आनी पोसणार तूं म्हजो रचणार आनी पोसणार. म्हज्या मोगाक तूं सदांच राखोन आसाय म्हज्या मोगाक तूं सदांच राखोन आसाय. मोगाळा सुमया मोगाळा सुमया मोगाळा सुमया मोगाळा सुमया तुज्या एकल्याच पुताक तुज्या एकल्याच पुताक म्हजे खातीर म्हजे खातीर संवसारी धाडलोय संवसारी धाडलोय. तुका अर्गां सुमया तुका अर्गां सुमया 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 हांवें पाताक आदारन हांवें पाताक आदारन तुजे तावन हांव पयस पावलो तुजे तावन हांव पयस पावलो. तुजे लागसो संबंद हांवें तुटयलो तुजे लागसो संबंद हांवें तुटयलो. तुजो पूत म्हणूंक हांव फावो न्हय सुमया तुजो पूत म्हूण सांगूंक हांव फावो न्हय सुमया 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 म्हज्या उतरांनी म्हज्या उतरांनी म्हज्या चिन्नांनी म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या करण्यांनी म्हज्या करण्यांनी हांवें वायट आदारलां हांवें वायट आदारलां. हांव एक पातकी सुमया हांव एक पातकी सुमया तुजी काकुळत हांव मागतां म्हजी काकुळत हांव मागतां. सुमया सुमया दाविदाच्या पुता दाविदाच्या पुता म्हज्या पातक्याची काकूत कर म्हज्या पातक्याची काकुळत म्हज्या कर पातक्याची काकूत कर. म्हजी पातक्याची काकुळत कर. मोगाचें न्हू देव पाताक कांटाळटा पातक्याक न्ही. आमी कितलीं पातकी जावं दी देव आमची पातकां बक्षितां जें कितें हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें येया आमी उलोवन पळोवया. देवान आदावाक आपयतना तूं खंय आसाय म्हणटाना देव आदावाक हे अवकाश दा ओडना तुवें पाताक केलां ये लागीं ये आमी उलोवया. तूं अस्कत तूं पातकी हांवें सूख केल्या म्हूण सांग तितलेंच पुरो. कालच्या पयल्या वाचपान दानियेलाच्या प्रवादीच्या बुकांतलें आमी आयकलें सुमया आमी सूख केल्या लॉर्ड वी आर सॉरी तितलेंच पुरो म्हणटा तो दानियल प्रवाद. जर तर आमी खऱ्या काळजान खऱ्या मनान सोम्या मुखार येवन तितलेंच सांगलें सोम्या हांव वचकत म्हाका बक्षी. जर तर आदावान सांगलें जाल्यार आज काणी ती दुसरीच जाती आसली. आमी नेणाव पवित्र पुस्तक कसो आसलो आमची जिणी कशी आसली आमी नेणाव.
जर तर आ धावान एक तें उतर सांगलें सुम्या हांवें सूख केल्या म्हाका बक्षी. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्या परी या आमी त्या सुम्या आज आमकां उलो दिता ताचे सांगता येवंक एक नवो बरवोसो तो आमकां दिता. आमची पातकां कसलीं आसूं दी कितलीं तांबडी जाल्लीं कितलीं वर्सांचीं आसूं दी ती हिमापुरी धोवी करता म्हणटा सुमी. आनी जें कितें देव सांगता तें तो करता. ताच्या उतरांक सदांच तो विश्वासी तो रावता. आमची पातकां कसलीं आसूं दी तो हिमापुरी धोवी करता. त्या वेचीक पुता पर्यंत जसो तो ताचो बापोय वेचीक पुता असो त्या पुताक आपल्या वेंगेंत घेवंक आशेता तसो आमचो सुमी आमकां ताच्या वेंगेंत घेवंक आशेता. देव आमचो मोग आशेता आमकां. आमी देवाचे मोग आशेवचे की चड देव आमचो मोग आशेता. आनी ही जावन आसा व्हडपण ह्या व्हडवीक आमच्या देवाची. हर एक पोटी आमी पाता करता आसतना देवातान पयस वयता आसतना देव आमकां एक नवो बरवोसो दिता नवो अवकाश दिता की ताचे थंय आमी येवंक ताचे थंय लागीं येवंक आमचें जिवीत बदलूंक ताचे सांगता तो तुटलेलो संबंद तो नवो करूंक. उबी रावया. सुम्या लागीं आमी सांगया सुम्या हांवें सूख केली हांव वचकत सुम्या म्हजी पातकां बोगोस. काकूत मुझी कर देवा काकुती सो तू सारो आपरात मुझे दोन काणी तर म्हाका कर हिमा प्रासर दवक काकूत मुझी कर देवा काकुती सो तो सारो आपरात मुझे दोन काणी तर म्हाका कर हिमा प्रासर दवक धोके स्थानी खालत्या काळजाच्या सोम्या तू तिरस्कार करिना होम बलियो अर्पणा तुका मानवना तुका जाय कांते काळी काकूत मुझी कर देवा काकुती सो तू सारो आपरात मुझे दोन काणी तर म्हाका कर हिमा प्रासर दवक हिमा प्रासर दवक हिमा प्रासर दवक. दिमी घालया. आमचे सगळें जिवीत त्या सुम्याक आमी समर्पण दिवया. आमी हर एकली आमची खंत बेजाराय आमची पिड्या शिड्या घेवन ह्या सुम्याक थंय आमी आयल्या. आमचो सुमी वैजांचो वैज खंडी जावन आमची हर एक पिडा तो गूण करूंक शकता. ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमचें घरदार आमचें काम आमचो फुडार आमचें जिवीत आमचीं भुरगीं आमचे युवा जण जें कितें सगळें आमी करूंक वेता आमची भलायकी आमचो संतोष आमी सगळें ह्या सक्रामेंतल्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. जेन्ना आमी देवा मुखार खालतें जाता देव आमकां वर्तो करतलो. जें कितें सगळें देवाक समर्पूंक आसा सगळें आमी देवाक समर्पण दिवया. अशी जावन आमच्या भुरग्यां पासून आमी मागया
थोड्या भुरग्यांची एग्जाम जाल्या अशी जावन 10व्या भुरग्यांची 10व्या क्लासच्या भुरग्यांची परीक्षा आनी बेगीन जावंचार आसा. देव तांकां आशिर्वादांनी भरू, ताच्या पवित्र आत्म्यान तांकां नेटो. जें कितें ते शिकल्यात तें सगळें परीक्षे तांकां उगडा आसा. धैर्यान परीक्षे बरोवन बरे मार्क्स काडून तांचो मुखलो फुडार ताणें विसोंक देव तांकां कृपा दी. मोगाच्यानो ह्या घडये विशेष जावन दुखांत निराशेंत कश्टांत आशिल्ल्या सकड आवयां खातीर आमी मागता. मोगाच्यानो विविध तरांच्या कश्टांक वळख जावन दुखांनी आसात. भुरगीं वायट सवयेंक बली जाल्यांत, वायट संगती फाटल्यान गेल्यान त्या देखून आवय निराशी जाल्यात. कुटुंबांत अवचित मरना चिंतनांतलीं गडितां घडल्यान निराशी जाल्यात. काळजा मनांत दूख आसा, अर्थीक अडचणी समस्या कुटुंबांत आसा, निराशपण आसा. असल्या आवयां खातीर आमी विशेष तरान ह्या घडये मागता. तुमच्या पैकी कोणी आवयो तुमकां मुखार येवन सक्रामेंत आमकां दिंबेर वा उबें रावंक जाय, मागोवंक जाय जाल्यार हे उठोवन मुखार येवचें, सक्रामेंत आमकां दिंबी घालची. विशेष तरान ह्या घडये हांव तुमचे खातीर मागता. पवित्र आत्म्याची सकत कृपा मजत तुमच्या जिवितान वालच्या खातीर, सोमयान तुमकां आपोवच्या खातीर, तुमच्या काळजा मनांतलें दूख पुसून काडच्या, तुमचें वजें हाळू करच्या विशेषान आमी तुमचे खातीर मागता. त्या देखून तसल्यो आवयो खंती दुखांत आसात, बेजारायेंत निराशेंत आसात, काळजा मनांत जायतें दूख आसा, टेन्शन आसा, सगळें सोमयाक समर्पण करच्या खातीर मुखार या. मोगाच्यान तुमकां मौन आसा जाल्यार कोणा बरोबर मौन आसा मुखार या, दिमी घाला. ह्या घडी आमी तुमचे खातीर विशेष तरान मागता. सगळें तुमी दिंबेर पडोवन तुमचें सगळें दूख बेजराय वयर येवेत, आलतारी मुखार मुखार वयर दिंबेर पडयात. उबे मात रावचे नाका. दिमी घालतली मोदय येवन दिमी घालीत, कांय प्रॉब्लेम ना. उबे रावतली मात फाटल्यान राव. मोगाच्यान सगळां आमी तुमचे खातीर विशेष जावन ह्या घडी मागता. सोमयेची कृपा सकत तुमच्या जिवितान वालच्या खातीर आमी मागता. दिमी घालूंक साध्य आसली दिमी घाला. उबे रावंक जाय जाल्यार उबे रावा. हो वेळ तुमचो, आमी तुमचे खातीर मागचो. तुमच्या काळजा मनांतलें सगळें दूख सोमयाच्या पांयां तळें समर्पण करा. कितें तुमकां दोस्ता, कितें समस्या आसा, कितें कश्ट जावन तुमच्या कुटुंबांत निराशी बेजाराय अवचित मरना कुटुंबांत जाली, चिंतनांतलीं गडितां घडलीं, सगळें सोमयाच्या पांयां तळें समर्पण करा. सोमी म्हणटा कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान म्हजे सशी येय, हांव तुमकां विशेव दिता. सोमी आमची बुजवण, सोमी आमचें धैर्य, सोमी आमची कृपा, सोमी आमची सकत. ते विधवेचो पूत मरण पावलो, मरण व्हरतना ती विधव स्त्री रडतली. जेजू त्या तंबाक आपोडता, त्या पुता पाटीन दिता. जेजूय रडलो, तोय कणवळलो. आज जेजू तुमच्या काळजा मनांतलें दूख पळयता. मोगाच्यान तुमकां बुजयता, धैर्य दिता. सिमिया प्रवाद्यान मुर्यमायक म्हणली ती उतरां, हो पूत सबारांक पडोवंक उठोवंक कारण जातलो. आनी मुर्यमायक विशेष तरान म्हणलें, दूख दोन दरीच्या तालवारी पर्यंत तुजें काळीज शिंतालें, पावसायतालें. आनी खरेंच मुरयेचें काळीज शिंदलें सगळें. आनी जेजून तें पळयलें. मुरयेमायचें कश्ट सगळ्या कुर्सा वाटेर प्रत्येक जावन त्या पयना वेळार कुर्साच्या बगलेक तिजे कश्ट दूख सोमयान पळयले त्या आवयचे. आनी आवय ते खंडीत ताणें काकूल तिची नदर घाल्ली. आनी त्या देखून त्या आवयक आमची आवय आमची सांगातीन जावन तिका दिल्या, आमची कश्ट दुखा वेळा बुजावन जावन आमकां दिल्या. आनी जेजू समजता. त्या देखून तुमचें दूख बेजाराय कंत दूख ताचे मुखार सांगा, रडा. सोमी आसा, तुमकां बुजयता. ह्या घडी विशेष जावन तुमकां आपोडता, धैर्य दिता, बोल दिता, कृपा दिता. त्या देखून तुमी सगळें दूख ताच्या पांयां तळा. तुमचे बेजाराय कंत दूख तुमच्या भुरग्यां वरी तुमी कश्ट जाल्यार त्या भुरग्यांक सोमयाच्या पांयां तळा समर्पण कर. त्या युवासनांक सोमयाच्या पांयां तळा समर्पण कर. मागा आमी तुमचे खातीर विशेष जावन ह्या खातीर मागता. पवित्र आत्म्याक सोमयान वतूं, पवित्र आत्म्याचो सांगात कृपा तुमच्या कुडींत वालच्या खातीर ह्या घडी आमी विशेष तरान मागता. उरलीं सगळां उबें रावया. मोगाच्यान प्रत्येक जावन आमी दादले उबे रावन ह्या भयण्यांतय, ह्या स्त्रियांतय, आवयांतय आमच्या हातू बांदन तांचे खातीर आमी विशेष तरान ह्या घडी आमी मागया. मोगाच्यान हो जुबलेवाच्या वर्सा आमी हांगासर हो म्हयनो प्रत्येक जावन सगळो म्हयनो स्त्रियां खातीर मागता. आनी आज प्रत्येक जण ह्या दुखेस कश्टांनी आसलेल्या आवयांक खातीर आमी मागया. आमच्या हातू बांदन सोमी तांचे दूख पुसून दी, तांचे वजें हाळू करून दी, तांकां सांगात दिवन दी, आदार दिवन दी म्हणून आमी मागया. मोगाच्यान
मोगळा जेसू तुझ्या मुखात समोर पडलेल्या या सगळं आवयांक हांव तुज्या पांयांत समर्पण करता. तुझ्या आवयचे दूख तुवें पळयलें, तिचे कश्ट तुवें पळयलें, तिचे काळीज फापसल्लें तुवें पळयलें, तिची बोगणां तुका समजालें आनी त्या आवयक आमची आवय करून त्या देखून तुवें दिल्याय. तिका आदर्श जावन आमकां दिल्याय आनी प्रत्येक सगळं आवयांक आदर्श जावन तुवें दिल्याय. सोम्या तुझ्या आवय खातीर आज आमी तुका अर्घ दितना दिन वाचतना हांगासर दुखेस्त जावन गंतिश्ट जावन जिविताचे वजन घेवन कश्टांच्या ह्या सगळ्या आवयांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. तुजी विशेष सकत करपा मजत सोम्या जेजो ह्या घडये तांच्या जिवितांत तांच्या कुडींत वाळय, तांकां तूं सौखां जाली, तांचे वजे हाळू कर, तांचे कश्ट हाळू कर, तांची दुकान तूं पुस सोम्या, बुजावन दे सोम्या, सांगत दे सोम्या, सांगत दे सोम्या, तांचे काल जमना हाळू कर सोम्या, तुझ्या विशेष शक्तीन कुरपेन बस सोम्या आनी त्या देखून तुज्या मुरये बरी तांकांय सकट आवयांक तांचे काळीज फापसताना ते स्वीकार करचे कृपा तुवें दिल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिताना ह्या सगळ्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. आपोळ सोम्या तुजो आपोळ तांच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्या बरी तुजी दैवीक सकत कृपा वाळून दी सोम्या, तांकां विशेष शक्तीन कुरपेन बर हांगासर आसले आवयांक, हांगासर नातले आवयांक, बर गांवांत असले आवयांक, गांवांत असल्या गांवा भायर असल्या सगळ्या आवयांक ह्या घडये तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. तुजी सकत कृपा सगळ्या आवयांक जी कोण विविध माध्यमां मारिपात ह्या आराधनान वांटिली जावन आसा तांच्या हर एकल्याच्या खालसा मनांत तुजी सकत कृपा वाळय सोम्या, तांकां हर एकल्याक आपोळ सोम्या ह्या घडये तुज्या बेसावांनी बर तुज्या कृप्या देण्यानी बर सोम्या, तांचे वजे हाळू कर, तांचे कश्ट हाळू कर, तुज्या सत्तेन तांकां बर आपोळ आपोळ सोम्या. टच देम लॉर्ड जीसस, bless them Lord Jesus, anoint them Lord Jesus, may your mighty power flow into their life. Bless Lord Jesus, in your name I order, bless them Lord Jesus, heal them Lord Jesus, heal them Lord Jesus, may your mighty power flow into their life Lord, may your mighty power bless them Lord Jesus, touch them, anoint them Lord. आपोड सोम्या, आपोड सोम्या, तुझ्या विशेष शक्तीन आपोड सोम्या, तांचे वजे हाळू कर, तांची दुकां पुसून काढ सोम्या, तांची दुकां पुसून काढ सोम्या, तांच्या भुरग्यापणां बरें कर, तांच्या पतीक बरो कर सोम्या आनी त्या मरिपा तांचे दूख उणें कर सोम्या, तांणी भोगच्या त्या कश्टांतले निवराय सोम्या, अर्थीक अडचणी आसा जाल्यार तांकां भायर करपा दी, तांच्या कालसा मनांत आसल्या अत्रेक तूं मानून घे सोम्या, तुजी सकत करपा वाळय पाव सोम्या, bless them Lord Jesus, bless them Lord Jesus, bless them Lord Jesus, touch them Lord Jesus, touch them Lord Jesus. आपोड सोम्या, आपोड आशीर्वाद कर सोम्या, आशीर्वाद. हालेलुया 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 शलललललललललललललल हालेलुया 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 हालेलुया. Bless Jesus, Yeshuve, bless them, may your mighty power flow. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Lord Jesus, praise you Jesus, we adore you Lord Jesus, we glorify your name Lord Jesus. मोगाचनो तुम्ही थंयच रावा, मुखार आयिल्ली पयलीं आमी तुमकां तेला येता, तुम्ही मागीर तुमच्या जाग्या पाटी वसा, ताचे बरोबर उरल्यांक आमी तेला येता. पवित्र आत्म्या परत आमी उलोवंक या, पवित्र आत्म्या सकत ह्या तेलावनी मारिपात परत सोम्याची कृपा सकत गुण करची सकत तुमच्या कुडींनी वाळोवन दी, तुमचे कश्ट हाळू जावन दीत, ओजी हाळू जावन दीत, दुखां पुसून वचून दी, ह्या मागणे वरवीं सोम्याची सकत कृपा तुमच्या जिवितान वाळोवन दी म्हणून परत आमी विशेष तरान मागून ही मागणी आमी घेवया. दैविक शक्तीन म्हाका पोरगे, पवित्र आत्म्या देवोनी नवे जिवीत म्हाका लाभोगे, पवित्र आत्म्या देवोनी दैविक शक्तीन म्हाका पोरगे, पवित्र आत्म्या
समजणी शांती समाधानी जियेंगिरी धाड तू मुझे तुझी साथ देनी सेवा जाऊं जियो विश्वास पोणी दी तू माका तुझी समजणी शांती समाधान जियेंगिरी धाड तू मुझे तुझी साथ देनी सेवा जाऊं जियो विश्वास पोणी पवित्रात्म्या देवानी दैविक शक्तीन म्हाका बरंगी पवित्रात्म्या देवानी नवे जिवीत म्हाका लाभोंगी कष्टातेला तू सावकासायला बाय रडतेल्या तू बुजावला बाय तचलेल्या तू विशेवला बाय काळजांची तुझ्या मोगान पेट कष्टातेल्या तू सावकासायला बाय रडतेल्या तू बुजावला बाय थकलेल्या तू विशेवला बाय काळजांची तुझ्या मोगान पेट पवित्रात्म्या देवानी दैविक शक्तीन म्हाका बरंगी पवित्रात्म्या देवानी नवे जिवीत म्हाका लाभोंगी वाईटा विघ्नांतले तू राखून वर अस्कत कुडीक तुझे मंदिर तुका अंतस्करणान म्हज्या बिडार तुका सर्गी वाटेन सदांच तूं चल पवित्रात्म्या देवानी दैविक शक्तीन म्हाका बरंगी पवित्रात्म्या देवानी नवे जिवीत म्हाका लाभोंगी नवे जिवीत म्हाका लाभोंगी दिमी घालया येदवोडा सक्रामेंता साष्टांगनमन करूया पूर्वील्या त्या रूपामधल्या नव्यो रिती आदर्या सलवून वेचासगत वेश्म्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशी बापा तशी पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सृष्टा एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समज
सोम्या जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगी सरको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.